इलेक्शनाक जरी रावलो ना तरी निवडणूक ही लोकशाही प्रक्रियेतली एक महत्वाची गोष्ट असल्यामुळे हांव केन्ना चुकयना. आणि आज सकाळीच वोटींग करून आयलो. खरें म्हणजे म्हाका एका कॅन्डिडेटान जे हे दिलां, पत्रक दिल्लें आसा, तेचेर टायम ताणें 7 ते सांजचे 6 पर्यंत घातलेलें आसा. हांव 7 गेलो आनी मागीर थंय लक्षांत आयलें की ते 8 पासून म्हणून. त्यामुळे परत आयलो, पण परत 8 वचून पयलेच घाले हांवें. पयले 2-3 जाणांत घातले हांवें. एक उत्सुकता बरी आसा. म्हणजे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक इतली हे नासलें अशें म्हाका दिसता. एक्सायटमेंट हे फावटी खूब आसा. कदाचित सरकारान, मुख्यमंत्र्यान खास करून, प्रदेशाध्यक्षान, खासदारांनी बीन भरपूर रस घेतलो. ताणें प्रवास, मिटिंग्यो बीन घेतल्यो, रॅलीज. ताका लागून जनतेत मातसो उत्साह आयला. पण सर आयज आता आमी 10 जेन्ना आमी रिपोर्ट घेतलो तेन्ना 10 ते 13% 13%च फक्त वोटींग जाली. आणि काही जाणां कडेन आमी विचारले की कमी कित्याक जालें काय म्हणून, जाल्यार तेंच्यांनी उत्तरां अशी काही जाणांनी दिले की गव्हर्मेंटाची सुटी आसा पण प्रायवेटाक सुटी नसल्यामुळे काही लोक जे वोटर जे आसा ते सकाळीच 7 सुमार आपल्या कामाचेर गेल्लेले आसा. सो ताचेर म्हज्या सारको जाका दिसता की इलेक्शन ही एक महत्वाची प्रक्रिया लोकशाहीतली आणि तेचें म्हत्व जाणटा, ताणें वचून वोट केला निश्चित. थंडीचो सिजन आसा त्यामुळे अजून काही जाण थोड्या वेळान येतील, दनपारां वत पडटा तशें येतील, उश्णता थोडीशी वाडल्या नंतर येतील. पूण जरी मतदान आतां टक्केवारी कमी असली, म्हाका खात्री आसा ती वाडटली म्हणून. आणि तशें मतदान कमी हे उरचें ना. उत्सुकता खूप आसा. कितें दिसता एकंदरीत पेडणे तालुक्याचे राजकारण आणि झेडपीचे जे महत्व ज्यादा वाडलां अशें म्हणून पार्टी लेवलचेर जाता? हांव तसो ह्या हातून इलेक्शनात एक्टिव्ह नासलोच, पण जंय कोण कोण मेळटात थंय सरकारा विरुद्ध नाराजी दिसता आणि उलयतात लोक. पण तेचो एडवांटेज सरकाराक मेळटा, कारण सरकारा विरुद्ध नाराजी असल्यामुळे आपण निवडून येतलो, आपल्याक संधी आसा अशे समजणारे खूप जाण आसात आणि खूप जाण कॉन्टेस्ट करतात. खंयच 1 to 1 कॉन्टेस्ट ना. हांगा त्रिकोणी, चौकोनी अश्यो फायट्स आसात आणि ताका लागून निमणो सरकार पक्षाचोच मनीस हे येवपाची शक्यता जास्त आसा. विरोध हो स्प्लिट जाता हे लक्षात येता. पण आम्ही जेन्ना सर ना, हांवें सांगलें जे की सरकाराच्या विरोधात रोष आसा जो सगळीकडे दिसता. पण सरकाराक एडवांटेज कितें मेळटा, सरकाराच्या विरोधात रोष असल्यामुळे खूप जाणांक दिसता आपूण आतां निवडून येवपाक संद आसा म्हणून आणि कॉन्टेस्ट करतात. 1 to 1 जाल्यार हे रोष प्रकट जातलो. एकाच्या विरोधात 3-4 असल्यामुळे एडवांटेज मेळटली सरकाराक अशें म्हाका दिसता. पण जी पर्सेंटेज बीजेपी घेवपाक जाय, सरकाराक घेवपाक जाय, ती पर्सेंटेज मेळची ना. ती मेळची ना हे म्हाकाय सांगपाक थोडीशी खंत दिसता. बीजेपीची पर्सेंटेज मताची देंवतली हे जनतेच्या ओव्हरऑल रिएक्शन्स जे मेळटात तातूंत दिसता. हांव पलीकडे घेवंक ना, पण ह्या तालुक्यांतले 4 मतदारसंघात सरकारची म्हणजे जी पक्षाच्या कॅन्डिडेटाक पर्सेंटेज मेळ्ळी ती मेळपाक खुसता. ह्या फावटी भाजप आणि युती ही बहुतेक उमेदवार करतात, पक्ष करतात. जितल्या पद्धतीन युती तांची जाता, खंयच्याय पक्षाची जावं, तशी युती मतदाराची जाता अशी ना. युती जातकीर जो उरता तो आपण प्रिफर करता की ना हे विचार करतात. एकटो रावलो आनी एकट्यान फाटीं सरलो, फाटीं सरलेले सगळे ते जो उरलो ताका वतात अशें ना. त्यामुळे युतीचो व्हडलो परिणाम जाता असो हे हांव मानना. फायदो जाता, पूण
एनमास एड जातात आणि तितली मतां पडटात अशें जायना. ह्या पेडणे एक कोण फुडें आसा हें मतमोजणीचेर कळटलें. पूण सरकारच्या विरोधात जर मत असलें, जनमत असलें, जाल्यार स्वाभाविकपणे जे फ्रेत पक्ष असतात तांकां दिसता आमी फुडें आसा न्हू, किंवा लक्षांत येता की ते फुडें येतात म्हणून, आनी तांकां एडवांटेज मेळटा. मग तांच्या लोकप्रियतेपेक्षा सरकारची जी एंटी सरकारच्या बाबतीत एंटी इन्कम्बन्सी असता किंवा नाराजगी असता सरकारची, ती लोकां भितर दिसता आणि तातूंतसून हे बाकीचे पक्ष फुडें सरलेल्या भशेन जाणीव जाता. हय, लोकांक नवीन गोश्टीचो आस्वाद घेवचो, नवीन टेस्ट करची अशें लोकांक आसताच. जुन्याची हे नवलाई सोंपलेली असता आणि नवीन पार्टी, नवीन विचाराची, नवीन मनशाची नवलाई पळोवची अशें सादारणपणे लोकां भितर ही दृश्टी असता. त्याचो एडवांटेज नवीन पार्टीक, नवीन कॅन्डिडेटांक थोडोसो तरी मेळटा. एका सायडीन बीजेपी सत्तेन आसा आणि विरोधकांक जर आमी चान्स जर दिले जाल्यार ह्या तालुक्याचो जो विकास आसा तो खुंटलो अशें तुमकां दिसना? विकास हो खंयचो पक्षाचो आमदार आसा किंवा खंयच्या पक्षाचो प्रतिनिधी आसा हेच्याय पेक्षा कोण प्रतिनिधी आसा हें म्हत्वाचें आसा. कोण प्रतिनिधी आसा तो कशें, ताची दृश्टी कित्याचेर आसा, ताची प्रायोरिटी कित्याचेर आसा, जमनी कन्वर्शनाचेर आसा की जमनी विक्रीचेर आसा की प्रत्यक्ष जनतेच्या हिताचेर आसा, हाचेर तो विकास आसता. विकास बरें म्हटलें वता, आमचें सरकार आसा त्यामुळे सरकार पक्षाच्या मनशाक दिया, पूण सरकार पक्षाचो मनीस दिवन जर ताच्या तकलेन ते भेज्यांत वचचेच ना किंवा ताच्यो प्रायोरिटीज जर वेगळ्यो आसल्यो जाल्यार मागीर ताच्या लक्षांत वचचेच ना. मागीर सगळी अशीच हेच भोग येतले, रस्ते खणलेले दिसतले, पॉटहोल्स दिसतले, पाणी इरेग्युलर आसतले, हे सगळ्यो गोश्टी दिसतल्यो. सरकार आसून सरकार पक्षाचो आमदार किंवा सरकार पक्षाचो प्रतिनिधी ते सहज करून वयतलो अशें नासता. लोकप्रतिनिधी हो सुशिक्षीत आसूंक जाय हे निश्चित. बरें शिक्षण आसूंक जाय तरच ताच्या मनान असलेल्यो गोश्टी तो फुडें व्हरूंक शकता. एखाद्रो मनान आसातूय गोश्टी पण प्रत्यक्ष ताच्या पदरांत शिक्षण बरें नसत जाल्यार त्यो गोश्टी फुडें वचनात. त्यामुळे सुशिक्षितपणा ही आसूंकूच जाय. सुशिक्षितपणा बरोबर योग्य दृश्टी आसूंक जाय. आपल्या भागाच्यो प्रायोरिटीज कितें आसात त्यो प्रायोरिटी समजून त्यो कश्यो आपण मार्गी लायतलो ह्यो गोश्टी खबर आसलेलोच प्रतिनिधी जाय. पण आत्ता पेडणे हे बळे पेडणे तालुक्यात आमदार कोण आसात हे तुमकां खबर आसात. त्या दोगांयचें शिक्षणूय खबर आसात. पण तेचो अर्थ पेडणे मागासलेलो आसा असो ना. पेडणे तालुको जो आसा केरीच्यान सुरू करचो, तेरेखोलच्यान सुरू करचो आणि इब्राहिमपूर पर्यंत वचचें. प्रॅक्टिकली प्रत्येक घरात 1-2 ग्रॅज्युएट किंवा पोस्ट ग्रॅज्युएट आसात. त्यामुळे हांगा शिक्षणाचो प्रसार मोठ्या प्रमाणात जाल्लो आसा. क्वॉलिफायड तरुण तरुणींचे ताफे हांगा आसात, वाड्याचेर आसात, गांवोगांव आसात. त्यामुळे तशाच प्रकारचे तसेच सुशिक्षित लोकप्रतिनिधी जर आयले जाल्यार थोडोसो न्याय मेळपाक बरो जातलो. नाजाल्यार आमदारांनी मागीर देवळां दाखोवपाक व्हरप, नाजाल्यार वनभोजनां करप, असले एक्टिविटीज करून वेळ मारून व्हरचो पडटलो.